बराबर एकठांय हाडपाक खूब चर्चा जाल्या याच्यानी खूब चल्ला कितें तुमचें वॉट इज युअर ऑन दॅट तुका आनी गोविंदाक बराबर हाडपाक ते सदांच एकठांय आमटा गणेश गांवकर केन्ना दुस्मान हा आम्ही शकपाय एक ह्या विशया संदर्भात फाल्यां आमी प्रेरणा दिना निमित्यान प्रेस कॉन्फरन्स दोगूय बराबर प्रेस कॉन्फरन्स आसा आणि 25 तारखेक तुमी हे सगळे बरोबर आसता बराबर ना तें जालें तें बरें आसा पूण मेवले तुमी एकठांय जाले सगळे जाले मीटिंग झाली सर तुमची मीटिंग झाली विषय मिटलो सगळे मिटले फ्रेंड्स अगेन सर एकच विषय आम्ही सगळ्यांनी केला आसान उलयतात की कम्युनिटीच्या हिता खातीर गोंयच्या हिता खातीर सगळ्या जाणांनी बरोबर काम करप हो आमी निर्णय घेतलो पयलीं कित्याक धरूंक ना तुमी सर पयलीं सर येता ते इलेक्शनात तिंगू आमचे वांगडा पयले एक लक्षात आज हांव मंत्री आसा ते हांवें 2 पावल फाटल्यान घेवन जे आसा न्ही ह्या विशया खातीर गोंयचे जे बरें राज्य जाय तर ते करपाक जाय ह्या सुनाचो निर्णय घेतलो सो तुमी एकठांय जाय जाल्यार गोंयचें बरें जातलें ना जाल्यार जायना एक समजा की हांगा सगळ्या प्रकारचे विषय आसात त्यामुळे जितलो प्रयत्न गोंयच्या हिता खातीर किंवा कम्युनिटी हिता खातीर करपाक जाय आनी एज ए ट्रायबल अल्फा मंत्री म्हणून आसतना हांवें करपाकच सो येता ते इलेक्शनात तुमी तिघ वांगडा आसतले कितें म्हणटा इलेक्शनाक म्हणटा येता सगळे बरोबर आसतले सगळे बरोबर आसतले सगळ्या लिडर जे आसले बरोबर आसतले तुम्ही फाल्यां आमी ज्या विशयाचो प्रेस कॉन्फरन्स आसा आणि मागीर केन्ना तरी जर तुम्ही शक्य असेल तर आमचे 25 सगळे प्रेरणा दिसांना तुम्ही येवच्यान तो कार्यक्रम तुम्ही समजून घेवचो सो गोविंदाक तुमचो सपोर्ट 25 तारखेक प्रेरणा दिसांनी निमित्यान 25 मे दर वर्साचो कार्यक्रम जाता. तर तुमचो हेज्या फुडें असोच गोविंदाक सपोर्ट आसतलो तुमचो गोविंदाक म्हणटा हेज्या फुडें असोच सपोर्ट आसतलो गोविंद गावडेक सपोर्ट असतो तुमचा सपोर्ट आसतलो असा म्हणून आम्ही सगळे एकटा बसता पार्टी दिसणार सर तुम्ही आणि गोविंद गावडे वांगडा स्टेजीर आसतले तुम्ही वांगडा आसतले सगळे बरोबर या विशया संदर्भात आमचे सगळ्यांचे विषय आसा की बऱ्या वायटा संदर्भात ते चिंतन जे आसा आमी सगळ्यांनी ते साधारणशी म्हयनेभर केले एक दिसात बसले अशें ना आणि एज ए मंत्री नंतर हांवें म्हजे 2 पावल सगळ्या फाटल्यान म्हणजे फाटले कितें जाता इतिहासाक आमी पूण ताणें हात घालून आनी हांवें हात घालून सर आणि एक विषय आसा ते आरक्षणा खातीर जे हेच्या खातीर आरक्षणा खातीर विशय आसा विशय आसा आरक्षणा संदर्भात विशय आसा तो कांय उरूं ना फक्त एक नोटिफिकेशन काडपाचो विशय उरलेलो त्यामुळे आमी म्हणजे फाटल्या दिसाक हांवें मुख्यमंत्र्याक मेळयलो आजून की एक डेलिगेशन जे आसा ते आमकां अमित शाह जे आमच्या पीएमाक मेळटलो त्या संदर्भात अपॉइंटमेंट आसा मुख्यमंत्र्यान मागला आणि हांवें मागलो हेच्या सत्ताविसाच्या पयलीं जातले अशें जावपाचो प्रयत्न सगळ्यांचो आसा आनी म्हाका दिसता की जावपाक जाय तातूंत एक नोटिफिकेशन काडलें आसत जातली जाल्यार बाकीचे प्रोसेस 1-2 म्हयन्यांनी कंप्लीट जातली पण ते सर एसटी समाजाचे लोक जे अन्याया विरुद्ध प्रोटेस्टाक बसतात थंय तुमी 4 जाण आमदार आसात सरकारांक आसात ते एसटी समाजाक कित्याक पावना आता आरक्षण संदर्भात विषय आसा न्ही जे आंदोलन करतात ते आमच्या बरोबर जे ताजे रुटीन सदां डिस्कशन जाय आसा आनी तातूंतले कांय जाणांक जे आसा न्ही तातूंत राजकारण आसा मागीर ताका कितें करतलो गोविंद शिरोडकर राजकारण करता म्हणटात तो आमचे आसता आमी तांकां डे टू डे ज्यो कांय गजाली ज्यो घडला आनी तोय आसा न्ही रे फाटलीचें डेलिगेशन आमी लॉ मिनिस्टराक मेळ्ळें आनी गोविंद शिरोडकर बरोबर आसता गोविंद शेडकर प्रोटेस्ट करपाक कोण ते हांव तो करिना अशें म्हणटा ताका आमी कालच मेळ्ळा गोविंद यांनी सगळ्यांनी ताणें म्हणजे हांवें सगळें समजून जातकीर ताणें ते विड्रॉ केलें नाही हे प्रोटेस्टा बसता ते आपल्या हक्का साठी योग्य हक्काने हांव तोच मागता न्ही रे तुम्ही कित्याक हांव मागता न्ही रे काय म्हणटा ते प्रोटेस्ट हांव तोच मागता आनी त्या विशया संदर्भात डे टू डे जे आसा न्ही रुटीन जे आमी करता ते सांगता न्ही तांकां दिल्ली वचपाचें आसा एसटी विधेयकाच कोण केन्ना म्हणटा आमी पळय हाच्या संदर्भात एक आसा डेलिगेशन वतलें त्या दीस नवे अपॉइंटमेंट आसा मुख्यमंत्र्यान मागला आनी हांवें मागला आज कानापूर हांगा प्रोटेस्टाक 45 दीस थंय एसटीचे लोक बसल्यात उपोशनाक सगळ्यात काय मरे एसटीचो अजेंडा करून जे आसा ना एसटीचो अजेंडा